हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो फायनली तो दीस आयलो जो आमी सामकी उमेदीन म्हणटा ती आतुरतेन वाट पळयता. सो तुमकां सगळ्यांक करीश आनी म्हाजे वटेन हॅपी गणेश चतुर्थी. गणेश चतुर्थीची सामकी उनुनीत परबी आनी आयज पावसान पळय सामकें इतकें धरला, भायर सुद्दां सरपाक मेळना. आमी आतां वयता करिशाच्या काकागेर. इतको पावस, म्हाजी साडी बी सामकी सगळी जाली भिजली आनी बाबूक धरून ते तुमकां खबर आहा आमची वाट कशी आहा ती. आनी साडी बी म्हाजी सामकी आतां हें जाली बाबू धरले म्हटल्यार. सो पळय पळोवपाक शकता कसलो पावस पडटा तो. सामको दिसना आसतलो तुमकां, मातसो दिसता आसतलो. सो आमी खूब एक्सायटेड आसा कारण आयज कृष्णावाची फर्स्ट चवथ. सो आमी आतां भायर सरली आनी वयता आतां पावतली आनी 10-20 मिनटान. आनी तुम्ही बी बरी एन्जॉय करा चवथ. बरे नेवरे मोदक बी खाया आनी फायर क्रॅकर्स तरी आता पावसाक तरी चलपाना. मातशे पूण न्ही मातशे फायर क्रॅकर्स चलयतना मातशे सांबाळूं ना, कारण पावसाक लागून कितें जाता आमी पेटयता पूण कितें पेटत ना आनी मागीर जेन्ना आमी पळोवपाक वयता पळय तेन्ना ती पेट्टा. सो एक इन्सिडंट जाल्लो आसलो म्हाजो काकानी. तो तसोच बॉम्ब लायलो तेणी. पण कितें बॉम्ब लायलो न्ही, मागीर तो लायलो आनी रावलो असो आयलो, मागीर पेटत ना म्हणून तो पळोवपाक गेलो आनी हातीन धरलो असो. पळयत जाल्यार तोच तेज्या हातीरूच फुटलो आनी सगळो असो हात सुद्दां जळ्ळो. हांवें कितें हो इन्सिडंट शेअर केलो कारण कळना न्ही, कित्याक पावसा लागून चड प्रॉब्लेम जाता. आमकां पेटनशी दिसता पूण फुड्यान गेलो न्ही जाल्यार मागीर तें धूप अशें जाता. म्हणून काळजी घेया, एन्जॉय बी करा, भुरग्याक बी सांबाळा आनी बरी एन्जॉय करा. आनी आतां फ्रेंड्स रिलेटिव्सागेर अशें आमी वयता चवथी दिसांनी. पूण पावसान पळय कसलें धरलां. सो कोणाचो देव दीस आसा न्ही आनी फाल्यां बी पावस पडला जाल्यार वचपाक सुद्दां मेळपाना. आनी 5 दिसाचो आतां पळोवया कंटिन्युअस पावस पडटा काय कितें तें. बट पायतना मजा येता. पावस पडटा तेन्ना पायतना खूब मजा येता. सो तुमकां बी खबर आसतली कितली मजा येता पावस पडटा. दिंडी बी आसता थंय चड मजा येता पावसान नाचपाक. आतां आमी वयता काकागेर आनी आमचो काकाचो गणपती आसा न्ही तो इको फ्रेंडली आहा, म्हटल्यार कलर बी कांय ना असो. सो कृष्ण बी तुमकां म्युजीक दिता हांव उलयता तें म्हटल्यार तो आयकता आमी कितें उलयता तें. हांव तो आऊ करता. सो आमकां कितें म्हणटालें हांव, आमचो न्ही काकाचो गणपती इको फ्रेंडली आहा, कलर बी अशें कांय ना. सो कित्याक इको फ्रेंडली तो करीच सांगतलो तुमकां. आमी ती गणपती हितून पायता बायन पायता फाटल्यान घराच्या बायन आनी ते उदक ते यूज करता पिवपाक बी. म्हणून ते कलर ते बरें आसना न्ही टू हेल्थ, म्हणून ते आमी बायन पायता म्हटल्यार ते सगळे कलर मिक्स जातले म्हणून इको फ्रेंडली करता विदाउट कलर. सो कळ्ळें आसतलें तुमकां कित्याक विदाउट कलर तो. गणपती कसो आसूं न्ही, वीथ कलर आसूं विदाउट कलर आसूं, मोठो आसूं किंवा बारीक आसूं, तो सगळ्या खातीर एक समानूच आसता. सो तेजे हें कांय ना, म्हणल्यार अशें एक समानूच आसता न्ही. गणपती तो देवूच न्हू. सो तुमकां हांव मेळटकीर दाखयता कसो आसा तो आमचो गणपती. सो बाय बाय, स्टे ट्यून.
सामके दर्शन घेऊन गणपतीचे ब्लिसफूल कशें दिसले. आणि कृष्णवाची फर्स्ट न्ही चवथ, सो तेणी बी बरो पयलो गणपती. लायक म्हटल्यार देदोवपा म्हटल्यार बरो पळयतालो असो, सगळे मकर बी आसले न्ही. नेक्स्ट इयर ताका सारकें कळटलें पांय पड बी म्हटल्यार पडटलो तो सारको. सो बरें दिसलें खरेंच. आनी आतां आमी वयता घरा बिटा घेता. काळोख जालो सामको, चड जावना, इवनींग जाल्यार 6:30 कितें जातली आसतली. मागीर आमची तुमकां खबर आसा न्ही चडटी कशी ती. आनी मागीर कृष्णवा बी घेवन आमी पावस बी पळया पावस सामको जोरान धरलो सामकें पावसान. सो ताका लागून हांव सरली. आनी तुमकां आमचे गणपती तुमकां व्हिडियोन पळोवपाक मेळटलो. सो तुमकां म्हाजी आयची व्हिडियो बारीक आसतली, खूब बारीक आसतली आं, सो मातशी समजून घेया. आनी तुमकां ग्लिम्सीस मातशे दाखयता हांव आमचे. आनी तुमकां आमची व्हिडियो आवडली जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरू नाका. सो बाय बाय, टेक केअर, एन्जॉय द फेस्टिवल.